माझे आशिल्ले ऑल गोवा फ्रीडम फायटर्स एसोसिएशनाचे प्रेसिडेंट रोहिदास देसाई, फ्रीडम फायटर राया शिरोडकर, लोयला रॉड्रिग्स, एडवोकेट स्नेहल मांस्कर, Herculano Niaso, Camilo Canada, architect Carlos Gracious, Sadanand Maingankar, Rama Kangonkar, Vidya Sir Anthony Silva, host Armando Fernandez, Anga Zopile, Sogla Maja Mogal, Bhavna Medana. आज एकदम प्रश्न बघता की तुमकां सगळ्यांक हांगा आमच्या उल्या तुम्ही सगळे हांगा हाजीर जाता त्या खातीर आज 18 जून क्रांती दीस आमचे सगळे उलोवप्यांनी सांगला क्रांती दीस म्हणल्यार कितें आमचे फ्रीडम फायटर एसोसिएशनाचे प्रेसिडेंट रोहिदास देसाई हांणी तरी सामकें तुमकां डिटेल दिल्ली आसा त्या दिसा कितें कितें जाल्लें तें तशें भाशेन राम मनोहर लोहिया डॉक्टर विलियम मेनेझीस हांगा लोहिया मैदान जें आज स्थान आसा लोहिया मैदान म्हणून स्थान हें जाल्लें आसा रेकॉग्नायज जाल्लें आसा थंय येवन भाशण दिवपाक एक किट लायली एक स्पार्क दिलो आमचो फ्रीडम स्ट्रगलाचो कित्याक गोंय जशे हेर भाग इंडियाचे हेर भाग ब्रिटिशाच्या रुलान आशिल्ले गोंय आमचे पोर्तुगीज रुलाचे आशिल्ले कितलेशे सेंचुरीज आनी कितलेशे आमकां एट्रॉसिटी जाताले आमचे जे सगळे सिटीजन्स जे आसात आमच्या पयलींच्या लोकांक भरपूर त्रास जाताले पोर्तुगीज शासनांतल्यान आनी त्या टायमार मुखार सरून तांणी हें केलें एक कीट पेटयली ह्या क्रांती दिसाची आनीक त्या दिसा पासून आज क्रांती दीस म्हूण जाणून येता आनी ही क्रांती ह्या आमच्या फ्रीडम फायटरांनी कोणा खातीर केली हें जे लढाई हें जे झूज आशिल्लें पोर्तुगीज ह्या शासनांत कोणा खातीर आशिल्लें आमच्या फ्युचर जनरेशन म्हणजे आमचे खातीर ही सगळी लढाई चालू आशिल्ली सो तेणी कितले सॅक्रिफायस केल्ले कितले आतां कितलेशे लोक मरून सुद्दां गेले कितलेशे लोक मणगणीन तांकां पिडापीड दिली ह्या पोर्तुगीज सरकारान पूण तांची ती लढाई आशिल्ली चालूच दवरली तेणी फक्त आमचें गोंय सुटका करपाक आनी आमकां बरे दीस दिवपा सारके आमकां फ्रिली ह्या गोंयांत जियोवपा सारके दीस येवपा खातीर तांणी लढलो आनी आमकां आज हे दीस पयल्यान पूण आजच्या दिसाक आमी जरी जाल्यार आमी 1961 लिबरेट जाल्ले आसा पोर्तुगीजांतल्यान आजच्या दिसा आमकां वायट दिसता की कितलेशे जे तांचे एक्सपेक्टेशन आशिल्ले जे आमच्या फ्रीडम फायटराचें कारण आशिल्लें पोर्तुगीजां कडेन झगडपाक आनी आमकां गोंयकारांक बरे दीस दिवपा सारके मेळपा खातीर हे आज खंय तरी फाटीं उरल्या अशें दिसता डिस्क्रिमिनेशन जावपाक लागलें आसा सो हें सगळें आमी पळयतात की जाणी आमच्या फ्रीडम फायटरांनी इतलो सॅक्रिफायस जो केल्लो आसा ताजो फोड ज्या तरेन आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक मेळपाक जाय आशिल्लो तो फोड आमच्या गोंयकारांक मेळना अशें दिसून येता आनी हाजें कारण कितें हाजें कारण आमचे फ्रीडम फायटर तुमकां सगळें खबर आसा एक टायमार ते आपले ओन वर्सान ते पयशे जे कितें कितें साठोवन दवरताले ते पयशे ते फ्रीडम स्ट्रगलाचे जावं पेपर मेसेजीस पाठपाचे कितें कितें करपाक ते आपले घरांतले पयशे मोडून हे प्रचार करतालो ते फ्रीडम स्ट्रगलाचे जे ह्या मेसेजीस आशिल्ले ते हे करताले जावं ट्रॅव्हलिंग करताले पूण आज आमकां कितें पळोवपाक मेळटा आज आमकां पळोवपाक मेळटा आमचे फ्री ते लिबरेटेड गोवा आसा थंय आमचेच ते टॅक्स पेयराचे पयशे आसा ते मिसयूज जाता आमचे जो हक्क आसा तो खंय तरी हें जाता मिसयूज जाता आनीक जे सवलती आमकां गोंयकारांक मेळपा जाय आशिल्ले कायद्यान हक्कान जे आमकां मेळपा जाय आशिल्ले ते खंय तरी मिसयूज जावन बरेच कामां खातीर हें जाता यूज जाता हें आमकां दिसून येता आनी ज्यो आमकां फेसिलिटीज गोंयांत गोंयकारांक मेळपा जाय
कित्याक करप्शन इतली वाडिल्ली आसा की जो रेव्हेन्यू टॅक्सांतल्यान जो कलेक्शन जाता तो फायनली परदेश कडेन वयता आनी मिसयूज जाता. ही आमची दुखेची गजाल आनी म्हाका दिसना आमच्या फ्रिडम फायटरान हे दीस पळोवपा सारके कारणान तांणी इतली लढाई केली अशें आमकां दिसना. आमकां केन्नाच तरी दिसना की तांणी इतली सॅक्रिफायस केला असले आजचे दीस पळोवपाक मेळटा सारके. दुसरें आमी पळयतात जे कोणाक हें आसा ताकद आसा, जे लोकांक पावर आसा, जे कोण मोठ्या समाजांतल्यान येता तांकां सगळो सामको ऑटोमॅटीक मेळटा. पूण जे कोण गरीब आसा, जे कोण बारीक आसा तांकां आपले हक्का लागून झगडपाक पडटा. जे आमचे फ्रिडम फायटर्स आमचे गोंयकारांक एक बरें जिवीत मेळपा सारकें ते लढटाले, आपले ओन सगळे सॅक्रिफायस करून, आपले जीव प्राण सॅक्रिफायस करून. आनी आज आमकां जे दीस दिसती पडटा ते आमकां एक्सपेक्टेशन ना ते प्रमाणे दीस आमकां दिसती पडटा. आमी पळयतात की कशे भशेन ते हें आसा बारीक जो हें आसा लोक आसा तांकां कशे भशेन हॅरेसमेंट जाता. आमकां कितलेशे इन्स्टन्सीस जावं पडटा आमी पळयतात. जे हें आसा कोण ते आमकां गार्बेज वर्कर्स, सॅनिटेशन वर्कर्स आसात तांकां 20 वर्सां 25 वर्सां काम करता. तुमकां खबर आसा तुमच्या घरघरांनी जे वेस्ट कलेक्शन वर्कर येतात ते कितली वर्सां डेली वेजीस म्हूण काम करतात समजला. आनी पूण तांकां रेग्युलरायजेशन जायना. पूण वेरेस आनी कोण सपोज ताका इल्लो चड हें आसा जाल्यार तो इमिडिएटली रेग्युलरायज जावन ताका बरे भशेन पगार पडटा. हें आपलें हॅरेसमेंट आमी पळयता की 20-20 वर्सां सुद्दां लोक डेली वेजीस म्हूण काम करतात पूण ताका न्याय मेळना. आनी न्याय तांकां कित्याक मेळना? कित्याक तांकां जी झगडपाक ताकद ना. तांकां दिसता आपूण एकटो आनी तांकां ते पावल खंयचे पावल मारपाक जाय तें खबर आसता. तुमचे जे वर्कर जो घरा कडेन येता वेस्ट कलेक्शन करपाक मुद्दम ताजे कडेन विचारता ताका पगार कितलो मेळटलो. ते सांगता तुमकां 10,000 पगार मेळटलो. म्युन्सिपालिटी कितलो पगार फारीक करता? 21,000 पर हेड 21,000. जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो म्युन्सिपालिटींतल्यान 21,000 घेता पूण तांकां मेळटा 10,000. सो असले भशेन अन्याय आसा. आमी हेंवूय पळयता जो कायद्यान एक बिजनस करपाक सोदता ताका हॅरेसमेंट जाता. आमी सदांच तुमी जेन्ना मडगांव येता तुमकां पार्किंग मेळना. आनी पार्किंग कित्याक मेळना आसलें जेन्ना रेंट अ बायक, रेंट अ कार हे लोक जे ऑपरेटर आसतले ते रोडार बिजनस करताले. सो आतां गव्हर्मेंटान कायदो काडला की तांकां ऑफीस आसता. आतां एक कोण गरीब एक ऑफीस घालता रेंट अ कार, रेंट अ बायक हें करपाक बिजनस करपाक तांकां आपलें ओन ऑफीस आसुनूय बी सुद्दां ताका हॅरेसमेंट जाता. ताका सेटबॅक एरिया नॉट इवन ऑन द रोड पुलिसान हाडून तांकां चलन दिवपाक लायता. एक सेटबॅक एरिया रोडार सुद्दां न्ही. सो हे भशेन हॅरेसमेंट जाता. फक्त ते बारीक समाजांत आसता आनी तांकां लडपाची एक दुसरी हें आसना, ऑप्शन आसना. आनी तांकां आयडिया नासता कसले पावल करपाक. आनी त्या टायमार असले लोक आमचे कडेन येतात हेल्पाक आनी आमकां तांकां सदांच हेल्प करपाक सोदतात आनी करताय बी. आतां आमी जेन्ना हे भीम शक्ती संघटन हांचे मार्फत आमी जो एक कनेक्शन जोडलो आहा. आमचे राज्यसभाचे खासदार हे महाराष्ट्राचे मिनिस्टरूय आशिल्ले, समाज कल्याण मिनिस्टर आशिल्ले. ते आज काँग्रेस वर्किंग कमिटीचे परमनंट मेंबर आसात आनी राज्यसभाचे MP बी आसा काँग्रेसचे. सो हाजें जे ऑर्गनायजेशन आमच्या ऑनरेबल MPचें जे ऑर्गनायजेशन भीम शक्ती संघटन हें हाजे थ्रू आमी लोकांक एकठांय करून आपल्या हक्का लागत आपल्या हक्का खातीर झगडपाक आमी ही संघटना आमी हाडून आमी तुमकां एक ताकद दिवपाक सोदता. कित्याक आज आमी पळयलां लढले शिवाय आनी झगडले शिवाय आपल्या हक्काक रोंगा खातीर म्हणना पूण जे आपले रायट्स आसात त्या खातीर झगडपाक एक भितर एक तुमकां हें आसता जाय पडटा. आमी जायते फावटी पळयता आमकां आमचे कडेन जेन्ना कोण येता जाल्यार तांकां लिगल हें जाय पडटा, लिगल हेल्प जाय पडटा. पूण तांकां आधार आसना. कोण एडवोकेट कशें कशें मार्क करचें, कसले डॉक्युमेंट जाय पडटा हें सुद्दां आमी लोकांक सांगतात. बाबा हे RTI घाल आनी हें इन्फॉर्मेशन काड. कित्याक जेन्ना तूं कसलो लिगल मॅटर एक सुरवात करता तुजे कडेन जाय ते डॉक्युमेंट्स हातीन ना, तूं कितलोसो व्हडलो एडवोकेट काड तें तूं दिवपाक शकना कित्याक तुजे कडेन सारके डॉक्युमेंट्स आसना. सो ही सगळी केस मांडपाक हें आमकां एक संघटना थ्रू आमी हें लढाई लोकां खातीर लडपा खातीर हें आमी
आमी नीम शक्ती थ्रू हे झगडपाक आमी मुखार सरपाक हे सुरवात केल्ली आसा आनी आजचो दीस क्रांती ह्या क्रांती दिसाच्या शुभ दिसाक आमी हे सुरवात करपाक केल्ली आसा की हें जें आमी बी रोयतलें हें जें आमी सॅपलींग रोयतले तें आमी एक रूप करून दाखयतले एक व्हडलें झाड करून दाखयतले लोकां खातीर ही आमची इच्छा करून आमी आज हें पावल मारतात आनी हांव मागता हेच भाशेन तुमी आमकां सहकार दिवचो आमी बी तुमच्या खातीर हें झगडपा खातीर हें मुखार पावल घेतात तें आमकां साकार करपाक दिवचें इतलें आमी तुमचे कडेन मागता चोडा देव वेळ घेना कित्याक तुमी भरपूर टायम लागला सो हांगा आयिल्ले आसा तेन्ना तुमकां हांगा आयिल्ल्या बद्दल हांवूय बी मनाक काडटा तुमकां देव बरें करून म्हणटा आनी म्हणजे 2 उतरां आयकली